नाही, कालच तो कॉन्ट्रॅक्टरान म्हाका सांगलें की आतां ती झाडां आमी रोयल्या कित्याक आमी सदांच इतलीं वर्सां घाण पयली ती बुरशी झाडां पयली आज खंय तरी लोकांक पसून येता वता आसतना एक पॉझिटीव एनवायरमेंट जावचो म्हणून आमी ती झाडां रोयल्या. आतां ती सपोज लोक काडून व्हरपा लागले जाल्यार हांव न्ही कितें सांगतलो. हांव सगळे वास्कोकार न्ही एक दोग जाण कोण तरी आसतले जाल्यार हांव तांचे कडेन अपील करतां तुमकां सपोज झाडां जाय जाल्यार तुमी आमचे कडेन भरपूर झाडां आसा आमच्या ऑफिसान तुमी बरयले जाल्यार तुमकां जाय तसली झाडां आमी तुमकां घरा कडेन पावयतात. म्हणून जी लायिल्ली आसा हे सगळे CSR लोक फुडें केन्ना जातात इंडस्ट्रियलिस्ट फुडें येतात आता खुबशे येतात आमी फाटल्यान पयलें की डिवायडरार लायली तीच झाडां उमटून व्हरतात. तशें करचें न्ही. हें सगळें आमच्या वास्कोकारा खातीर बरें दिसपा खातीर आसा एक ब्युटिफाय करपा खातीर आसा. अशें केलें जाल्यार खंयचोच CSR खंयचोच इंडस्ट्रियलिस्ट फुडें सरपाना आनी अशें करून आमची वास्कोची परती हें जातली. सो हांव सगळ्यां कडेन जांकां झाडांची गरज आसा मुद्दम आमच्या ऑफिसान तुमी आमकां सांगलें तुमकां बोगनविला जाय आनी कसली जाय जाल्यार तुमी आमकां बरोवन दिवची. आमी तुमच्या घरा कडेन ती झाडां पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतात. पूण जी लायिल्ली आसा जी बरी आतां सगळी फुलिल्ली झाडां तुमी काडपाक लागले जाल्यार वास्कोकारांक दिसतलें कितें वास्कोकारांक परती घाण दिसतली. सो एक अपील जे जांकां कोणाक झाडांची गरज आसा तांकां अपील की प्लीज ही लायिल्ली झाडां काडची न्ही आनी तुमकां जाय पडली जाल्यार आमी दिवपाक रेडी आसा. मागून व्हरा चोरूं नाका अशें मागून व्हरात पूण काडूं नाकात काडूं नाकात. म्हणजे कोणाकूय दिसता आपल्या घरा भायर बरी झाडां आसची कोणाकूय साहजीक दिसता. ही झाडां आमी तुमकां प्रोवायड करतात आमकां कांयच फ्री ऑफ कॉस्ट आमी तुमकां सगळीं झाडां प्रोवायड करतात. पूण जी लायिल्ली आसा जी फुलिल्ली आसा ती काडनाकात. हे लोक आतांच एप्रिशिएट करपाक लागिल्ले बरें दिसता म्हणून आमचे वास्को ते गार्डन बरें दिसता म्हणून आनी त्याच वेळाचेर सपोज ती झाडां काडपाक लागली जाल्यार बरें दिसना. आतां आमी CCTV कॅमेरा थंय घाल्या आमी पुलिसांकूय सांगलां कोण पळय काडटा न्ही ताका मातसो वॉर्न कर नाल्यार ताका हें कर म्हणून. म्हाका ती तांकां लजूय जाल्ली नाका. आमकां 2 जाणां आयडेंटिफाय जाल्या कोणें काडल्या ती पूण आमकां तांकांय लज केल्ली नाका. सो हांव तांचे कडेन मागता तुमच्या घरा कडेन सुशोभीकरण करपाक जाय कितें करपाक जाय आमकां सांगा आमी फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां दिता झाडां. आनी वास्कोच्या लोकां खातीर जे ब्युटिफाय केला ताजेर मातसो प्लीज हें करचें न्ही.